इश्टांनो, आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतलीं मोतयां दवरतां. जानेराची 4 तारीख 1809 वर्सा पॅरिसांतल्या एका ल्हान वर्कशॉपांत एका ल्हान भुरग्याचो अपघात जालो. अपघात कसलो? ताचो बापूय घोड्याचे पाठीर कितें कितें घालतात, चामड्याच्यो वस्तू आनी कितें तें सगळें तयार करपी, घोड्याचो लगाम आनी हें सगळें. आनी तें सगळें करूंक सगळें ताजी कितें हत्यारां, इन्स्ट्रुमेंट्स थंय आसलीं. आनी तें दवरून तो आनी कितें हाडूंक म्हणून भितर गेलो. तेन्ना ताचो पूत लुईस थंय आसलो. ताणें तांतलें एक हत्यार घेतलें आनी तें हत्यार कसलें? चामड्याक बुराक काडपाचें. तें ताणें आपल्या दोळ्याक धरलें आनी केलें आनी ताचो दोळोच गेलो. आनी शेवटी तो सारको कुड्डोच जालो. मागीर ताका हेर शाळेक वचूंक जालें ना. एका कुड्ड्यांच्या शाळेक ताका धाडलो. थंय एके पद्दतीन तांकां वाचूंक शिकयताले. आनी लुईस ब्रेल सामको हट्ट धरून तें शिकलो. पूण तें दुसऱ्यांक ती पद्दत सोंपी नासली. तांकांय तो शिकयतालो पूण ती पद्दत कठीण आसली. देखून लुईस ब्रेलाक दिसलें आतां कुड्ड्यां खातीर एक सोंपी पद्दत हांवें सोदून काडूंक जाय. म्हणून ताणें आपली एक पद्दत सोदून काडली आनी ताका आतां ब्रेल लिपी म्हणटा. एका पुस्तकाचेर अशे वयर अशे गुळे गुळे आसतात ते आपडून कुड्डीं वाचतात. आतां पळया, कुड्ड्यांक शिकप जोडपाक कसलेच त्रास नात. आतां आयकुनूय तांकां खुबश्यो गजाली मतीन दवरूंक मेळटात आनी अशीं पुस्तकां तांचे खातीर खास असलीं पुस्तकां आसात. आतां कुड्डीं खंयचोय IAS परिक्षाय दितात. सगळें खंयचेंय शिकप तांच्यान आतां जायना अशें ना, सगळें जाता. हें जालें सगळें लुईस ब्रेल हाका लागून. कित्याक ताच्या जिवितांत एक अपघात जालो. ल्हान भुरगो, ताची कांय चूक ना, ताका खबर ना हें हत्यार कित्याक वापरप. ताणें दोळ्यांक धरलें आनी स्टार्ट केलें आनी दोळो गेलो. पूण थंय तो निराश जालो ना. साधन करून ताणें फकत आपणा खातीर न्हय, आपणा बरी आसच्या दुसऱ्या कुरड्या भुरग्यां खातीर, मनशां खातीर वाचपाची एक नवी लिपी सोदून काडली आनी हाका लागून कुरड्यांक शिकप मेळ्ळें. आमच्याय जिवितांत खूब कितें अडचणी येतात आनी अपघाती जातात आमच्या जिवितांत. आमी भिवोवची गरज ना. कित्याक मुद्दाम आमी कांय करूंक ना. आपशीं जाता पूण आमी भिवोवची गरज ना. आमी जाता ते भाशेन फुडें वचूंक जाय. आमी आमचें चिंतून बसूंक उपकारना. आमी दुसऱ्यांचें चिंतूंक करूंक जाय. म्हज्यान दुसऱ्यां खातीर कितें करूंक जाता. म्हजे भशेनच त्रासांत पडलीं मनशां आसात, तांचे खातीर म्हज्यान कितें करूंक जाता. अशें जर आमी चिंतूंक लागलीं, आमच्या जिवितांत आमी कितें ना कितें नवें सोदून काडटलीं आनी तें आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावतलीं. आतां आमी कितें लुईस ब्रेला भशेन कितें व्हडलीं विज्ञानी जावचीं ना आनी ताची गरज ना. पूण आमच्या उलोवपांतल्यान, आमचे चालींतल्यान आमी दुसऱ्यांक खुबश्यो कितें गजाली दिवं येता, बरें करूं येता. म्हणटच जेन्ना आमचेर कश्ट येता, आकांत येता, आमी निराशी जायनासतना धिरान आनी सकारात्मक नदर घेवन फुडें वचपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.